लयराई देवीची जात्रे खातीर आमी ट्रॅफिकाचो पुरेपूर्ण अरेंजमेंट केला. आमी जितले पार्किंग आनी ही एरिया आसा, तितली आमी एक चार झोनाक हें केल्या, डिवायड केल्या सेक्टरातून आनी ताजो प्रत्येक झोनाचो इन्चार्ज जो आसा तो इन्स्पेक्टर केला आनी डीवायएसपी आनी एसपी हे सगळे सुपरविजन करतले ट्रॅफिक अरेंजमेंटाचेर. त्या भायर आमी जवळ जवळ अबावट संख्या आंकना, 450 सुमार ट्रॅफिक स्टाफ डिप्लॉय केला, म्हणजे हे वाठारांक प्लस पेरिफेरल भायर जे आसा ते. स्पेशल आमी कितें ट्रॅफिकाक ऑप्शन पेट्रोलिंग दवरिल्लें आसा. त्या भायर क्रेन डिप्लॉय केल्ले आसा. सो आनी जितले पळय कोण भावीक हांगा येतले, ताका आमी त्या भशेन सायनेजीस तयार केल्ले आसा, म्हणजे डायवर्शन खंय, रोड क्लोजर खंय. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान पयलींच सांगता, सगळे भाविकाक आनी जितले हांगा देवी लयराईक येतले तितले डिवोटीजां कडेन मागता की तांणी ट्रॅफिक पुलीस आनी डिस्ट्रिक्ट पुलिसां सहकार्य करचे. आतां फॉर एग्जाम्पल, पार्किंग लॉट आतां पळय ओपन ग्रावंड इरिगेशन डिपार्टमेंट आहा मुळगांव, थंय बशी पार्क करपाक केल्लो आसा. मागीर न्यूली कन्स्ट्रक्टेड मुळगांव अस्नोडा बायपास जो आतां चालू आसा, ताजेर फोर व्हिलर म्हणजे कार्स आनी टू व्हिलर हांचो पार्किंग अरेंजमेंट केल्लो आसा. मागीर केटीसी बस स्टँड अबावट 50 कार आनी टू व्हिलरांक केल्लो आसा. मागीर open ground behind Lairai temple, म्हणजे आमी आसा म्हजी उजवी सायडी आसा पळय, थंय कार्स आनी टू व्हिलर्साचो पार्किंग केल्लो आसा. साळगांवकर मायनींग सायट आसा, थंय फोर व्हिलर आनी बसीसाचो हें केल्लो आसा. प्रिमासी चौगुले कॉलेज, सॉरी, चौगुले मायनींग सायट आसा पळय, थंय पार्किंग आसा. सो डिफरंट जितले ज्या ज्या रुटान येतले, त्या त्या एरियेक पार्किंग लॉट केल्लो आसा. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळे जे भावीक हांगा येतले आनी लोक जे हांगा विजीट करतले, तांचे कडेन मागता की तांणी आपले सायडी जो पार्किंग लॉट आसा थंय शिस्तीन पार्क करचें. दुसरें, तांकांय आमचे ट्रॅफिक पुलिसां कडच्यान रिक्वेस्ट आसा की रस्त्यार जावं खंय गाडी दवरची न्ही. जरी हो देवळाचो वाठार आनी सायडी जालो, पूण रस्त्यार येतना सुद्दां, कित्याक भावीक हे सगळे रस्त्यान येतले. सो लोकां कडेन, सगळ्यां कडेन मागता की तांणी रस्त्यार गाडी दवरून वचची न्ही, जावं अनअटेंडेड गाडी दवरची न्ही. रस्तो क्लियर दवरचो, ट्रॅफिक पुलिसां सहकार्य करचें, जाणे करून देवी लयराईचो जो अरेंजमेंट आसा तो सुरळीत पार पडचो. असं खंय खंय ब्लॉकेज आसतले, म्हणजे खंय खंय बॅरिकेड्स घालतले तुमी? बॅरिकेड्स डिफरंट. आतां फॉर एग्जाम्पल, तुमी अस्नोडाच्यान येतले बस स्टँडा कडच्यान, थंय आमी बंद करतले, कित्याक मुखार ट्रॅफिक येवपाक जावचें ना. आयली जाल्यार सुद्दां सगळो ब्लॉक जातलो. म्हण तांकां पयलींच सांगलां, सकाळीं कितल्यांक जाता, अर्ली मॉर्निंग 5, 21 तारखेर, ताजे नंतर आमी भितर त्या रस्त्यान गाडी सोडची ना. ताका लागून सगळ्यांक जे कितले आसा, हांवें आतां जे पार्किंग लॉट सांगल्या, सगळ्यां कडेन मागता, थंय तांणी पार्किंग दवरून आपली गाडी जावं टू व्हिलर कितें आसा, जावं बशीन आयल्या जाल्यार त्या त्या एरिये दवरून तांणी मुखार चलत येवचें. आनी एकदम लागीं आसा सगळे.